बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. जाकोबाचे चिटीन 4 ओळ 8 अशें आमकां मेळटा. जितली तुमी देवाक लागीं सरतात तितलो देव तुमकां लागीं सरतलो. सोम्या जेजून मनीसकुळाचो मीत मेन नासतना मोग केलो आनी आपल्या बापाची खुशी करून आपलेंच बलिदान आमच्या पासत केलें. जेजूचो अनुभव घेवंक आनी जेजूक अदीक लागीं सरूंक ताच्या सांगाताक रावूंक सगल्यांक कुरपेन भरलेलो वेळ आवडेता आनी माये मोगाचो येवकार दिता. जुवांवाच्या शुभ वर्तमानांत 3 ओळ 16 अशें आमकां मेळटा. ताचेर भावात ठेवता त्या दर एका मनशाचो नाश जायना जावंक, पूण ताका सासणीक जिवीत मेळचे खातीर देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो. इतलो ताणें संवसाराचो मोग केलो. उंड्याच्या रुपान हाजीर आसलेल्या जेजून आमचे पासत आपणाचोच त्याग केलो. आपूण स्वर्गार संवसाराचो राजा जावन आपलेच पासत जिवंक ना, पूण ल्हान जावन सगल्यांची सेवा केली. हे आमच्या सोम्या मुखार आमचें किरकोळपण वळखून ताच्या उतरांचेर भावात ठेवून खालतिकायेन आमची मान बागावून आमच्या दोनयाक नमस्कार करुया. सगळीं बसुया आनी ह्या वेळार आमी गीत गावुया. लिपून रावलोल्या देवा आर 25 आर 25. लिपून रावलोल्या देवा उंड्या सोऱ्या रुपा लिपलोल्या तुका पोनी पाट कोता भोक्ती पोनान तुका वंदिता मोचे होलके कालीस सारके कालतें सदा तुझ मुखार तुझे दररोज घालू सगळोच विरून वेताची मोजो आंगाजोर सोदीत तुका पोल्यून सासून चाकून सापडनाय तुझे उतर मात आयकून काळजान मोच्या भावातीर जाता तुवें देवाच्या पुता
watrin sot manta sotut sotaci utor aci udik kitens korena. आयज आमच्या मागण्यांचो विशय जावन आसा जी कोण म्हजें उतर सांबाळटात ती कोदींच मोरचिनात. जुवांवाचें शुभ वर्तमान 22:08 ओळ 52. जुवांवाचें शुभ वर्तमान 22:08 ओळ 52. आमच्या सुम्या जेजून आमकां पातकांतली सोडवण फावो करूंक आमच्या पातकांचो खुरीस आपल्या खांदार घेतलो. कोश्ट वळवळे सोंसले आनी खुर्साचें मरण वेंगुयलें. तर ह्या वेळार थोडोसो वेळ आमी ओगीच रावून आमच्या चुकींचो आमी उगडास करुया आनी तेच जेजू लागीं भोगसणें मागुया. भोगसण्याच्या मनान एका एका मागण्या फाटल्यान आमी फक्त दुरपद गायतल्यांव आय 12 खोल खोल कोणांत पडला. आय 12. मोगाल जेजू, तूं जिवो उंडो आमकां जिवीत दिवपी वाट दाखोवपी स्वताच्या रस्त्यान व्हरपी पूण तुज्या उतरां आड आमी चल्ल्यांव. आमकां बोगोस. जबाब खोल खोल कोणांत पडला तुका उलो मारता तूं म्हाका पाव तूं म्हाका पाव सायबा. मोगाल जेजू, जायते पावटी जेन्ना दुसरीं खाला पडटात तें पळोवन आमी खुशाल जाल्यांव आनी आमच्या बऱ्या उतरां वरवीं शिडकावूंक आनी आदाराचीं जावूंक फाटीं उरल्यांव. आमकां बोगोस. जबाब खोल खोल कोणांत पडला तुका उलो मारता तूं म्हाका पाव तूं म्हाका पाव सायबा. मोगाल जेजू, जेन्ना आमचीं इश्ट मित्रां फामील आनी भावा भयणी चुकतात तेन्ना आमी तांकां समजोचे बदलेक तांकां बोटां दाखयल्यान आनी तांचीं खेबाडां केल्यान. आमकां बोगोस. जबाब खोल खोल कोणांत पडला तुका उलो मारता तूं म्हाका पाव तूं म्हाका पाव सायबा. मोगाल जेजू, तूं सदांच आपल्या बापाच्या पावलांनी चल्लो आनी ताच्या उतराचेर पातेलोय.
आनी मागण्या वरवीं ताचो सांगात घेतलोय. आमच्या कोश्टां त्रासा वेळार तुजेर पातयोंक फाटीं उरल्याव. आमकां बोगोस जबाब कुल कुल कोदान पडला तुका उलो माता तूं म्हाका पाव तूं म्हाका पाव सायबा. मोगाल जेजू, आमचे पासत तुवें जायते कोश्ट सोंसले, पूण तुज्या कोश्टांचेर नदर मारचे बदलेक आमी आमचो भावात दुसऱ्या वस्तूंचेर दवरला. आमकां बोगोस जबाब कुल कुल कोदान पडला तुका उलो माता तूं म्हाका पाव तूं म्हाका पाव सायबा. कोरिंतकारांक बरयल्ले दुसरे चिटीन 12:12 दुसऱ्या भागांत आमकां अशें मेळटा. जितलो हांव ओस्कोत तितलो हांव क्रिस्ताचे शोक्तीन सोक्तिवंत. सगल्यांनी म्हज्या फाटल्यान म्हणचें, जितलो हांव ओस्कोत ओस्कोत तितलो हांव तितलो हांव क्रिस्ताचे शोक्तीन क्रिस्ताचे शोक्तीन सोक्तिवंत. सोक्तिवंत. आनीक एक पावट, जितलो हांव ओस्कोत जितलो हांव ओस्कोत तितलो हांव क्रिस्ताचे शोक्तीन क्रिस्ताचे शोक्तीन सोक्तिवंत. शोक्तिवंत. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. Praise the Lord, Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. hallelujah. कोरिंतकारांक बरयलेले दुसरे चिटीन 8:9 अशें आमकां मेळटा. जेजू क्रिस्तान आमच्या सुम्यान कितल्या उदार काळजान आमचो मोग केलो तें तुमी बरी वळखतात. तो ग्रेस्त आसलो, पूण आमच्या मदें येताना आमचे पासत गरीब जावन आयलो. मार्कुच्या शुभ वर्तमानांत 10:40-5 अशें मेळटा. कित्याक मनशाचो पूत आपुणूय हेरांक आपले चाकरेक लावंक येवंक ना, बगर हेरांची चाकरी करूंक आनी आपलो जीव सोमेस्ताचे सोडवणे पासून दिवंक आयला. जेजून आपल्या भौशीक जिवितान जायते बरेपणां शिपडायलीं. न्हूच उतरांची परगटणी करून, पूण आपल्या कोन्यांतल्यान हें बरेपण शिपडायलें. जुवांवाच्या शुभ वर्तमानांत 10:11 अशें आमकां सांगता. हांव बरो गवळी मेंढऱ्या पासत आपलो जीव दिता. मनीसकुळाच्या मोगाक लागून जेजून आपल्या जिविताचें बलिदान खुर्सार दिलें. केदो व्हड त्याग आनी सॅक्रिफीस जेजून केलो.
होच तो जेजूचो व्हड मोग आमचे सवें. ह्या वेळार ताचो मोग आमचे सवें वेगवेगळे तरेन आमी वळखून घेवया. गीत आमी गायतल्या ई7 कोरात वाखाणणी. ई7 कोरात वाखाणणी कोरातीन वासनी जेजूच्या मोगाची कोरात वाखाणणी कोरातीन वासनी जेजूच्या मोगाची कोरात वाखाणणी कोरातीन वासनी जेजूचे पोदवेची कोरात वाखाणणी कोरातीन वासनी जेजूचे पोदवेची कोरात वाखाणणी कोरातीन वासनी जेजूच्या राजाची कोरात वाखाणणी कोरातीन वासनी जेजूच्या राजाची कोरात वाखाणणी कोरातीन वासनी जेजूचे कुडीची कोरात वाखाणणी कोरातीन वासनी जेजूचे कुडीची कोरात वाखाणणी कोरातीन वासनी जेजूच्या रोगताची कोरात वाखाणणी कोरातीन वासनी जेजूच्या रोगताची. देवाचें उतर आमच्या मनाक, आमच्या काळजाक आनी आमच्या पावलांक उजवाड. तर ह्या वेळार आमी हें देवाचें उतर आयकूंक सगलीं उबीं रावया. जुवांवा पोरमणें जेजू क्रिस्ताची बरी खबर. 28 ओळी 51 ते 59. 28 ओळी 51 ते 59. खरेंच खरें हांव तुमकां सांगतां, जीं कोण म्हजें उतर सांबाळटात,  ती  कोदिंच मोरचीं नात.
जुदेवांनी ताका म्हणलें, तुजेर देंवचार आसा म्हूण आतां आमकां सारकेंच कळ्ळें. अब्राम मेलो आनी प्रवादी मरून गेले, आनी तूं आमकां सांगताय, जीं कोण म्हजें उतर सांबाळटात तीं कदींच मरचीं नात. आमचो बाप अब्राम मरून गेलो, ताचे परस तूं व्हड कितें? आनी प्रवादी मरून गेले. तूं आपूण कोण म्हूण सांगूंक सोदताय? जेजून पोर्तिपाळ केलो, हांव म्हजेच ओडवीक करीन जाल्यार म्हजी ओडवीक कांयच न्हय. म्हजी ओडवीक करपी म्हजो बाप आसा, तुमी तुमचो देव म्हणटात तोच. तरी तुमी ताका वळखूंक ना, पूण हांव ताका वळखतां. ताका वळखना म्हूण हांवें म्हणलोलें जाल्यार ताचे भाशेन तुमचे भाशेन हांवूय फोटकिरो जातलो आसलो. पूण हांव ताका वळखतां आनी ताचें उतर सांबाळटां. म्हजो दीस पळोवचे आशेन अब्राहम तुमचो बाप खुशाल जालो. ताणें तो देखलो आनी ताका खूब आनंद जालो. तेन्ना जुदेवांनी ताका म्हणलें, तुका अजून 50 वर्सां जावंक नात, आनी तुवें अब्रामाक देखलोय? जेजून तांकां पोर्तिपाळ केलो, खरेंच खरें हांव तुमकां सांगतां, अब्राहम आसचे आदीं हांव आसां. देखून तांणी ताचेर मारूंक फातर उखल्ले. पूण जेजू लिपलो आनी देव मंदिरांतलो भायर सरोन गेलो. देवाचें उतर हें. देवाची बड उपकार. सगलीं बसुया. आमी सगल्यांनी सांत आगोस्तिनाची खबर आयकल्या. तो शिकपांत खूब हुशार आसलो, पूण तो वायट जिवीत जियेतालो आनी ताची आवय सदांच ताच्या पासत देवा लागीं मागताली. देवाच्या उतरा वरवीं ताचें जिवीत बदल्लें. तशेंच सांत फ्रांसीस झेवियराची ओड नांव जोडूंक खुशी आसली. व्हड फामाद मनीस जावंक सोदतालो. इनास लॉयलान ताका देवाचें उतर आयकून नियाळून जिवंक सांगलें. तेन्ना खरेंच फ्रांसीस आपली दिशा बदलता आनी आपलें जिवीत देवाच्या उतरा पोरमणें मांडून संवसाराक जेजूचें उतर परगटूंक वेता. त्या पासत आयज पासून तो सगल्यांच्या काळजान जिवो आसा, मरूंक ना. पवित्र पुस्तकाच्या मोगान आमी पडुया. पवित्र पुस्तक जावन आसा जिविताचें पुस्तक, द बूक ऑफ लायफ. पवित्र पुस्तकांत आमकां जिवो जेजू मेळटा.
जशे पोरी लुकाच्या शुभ वर्तमानात 21:1 ओळ 30 आनी 8 आमकां मेळटा तेन्ना मारयेन म्हणलें, ही आसा हांव सर्वेस्पराची चाकून, जावं म्हजें सवें तुज्या उतरा पोरमोणें. तर आंकवार मारयेन आपल्या जिवितान ह्या उतरा वरवीं पयलो जेजूक स्विकारलो आनी अनुभवलो. तेच परी लुकाच्या शुभ वर्तमानात 22:19 ओळ 1 ते 10 मार्ता आनी मारयेची खबर आमी जायते फावटी आयकल्या. मार्तान जेजूक आपल्या घरांत आमंत्रण दिलें आनी जेजू खातीर बरें जेवण रांदूंक ती हारपीत जाताली. आपले भयणीक मारयेक जी सुम्याचें उतर आयकूंक ताच्या पांयाशी बसून आसलोली, ती आपल्याक आदाराक येना देखून जेजूक ती तक्रार करता आनी आदार दी म्हूण सांग म्हूण जेजूक सांगता. जेजू तिका म्हणटा, मार्ता मार्ता, कितल्या वस्तूंची म्हूण धास्ती तुका? थोड्योच वस्तू पुरो. खरें म्हणल्यार एकूच गरजेचें. मारयेन बरो तो वांटो विचून काडला आनी कोणूच तो तिचे लागचो काण घेवचो ना. म्हणगे मारिया जेजूच्या पांयाशी बसून ताचें उतर आयकताली. तर मोगाच्यानो, देवाचें उतर आमच्या जिवितांत गरजेचें. केदेंय व्हडलें दूख आनी संकोश्ट आयले जाल्यार पासून ह्या देवाच्या उतरा वरवीं आमच्यान तें दूख तें संकोश्ट निवारूंक जातात. देवाचें उतर आमच्या जिवितांत आसल्यार आमी मोरची नात म्हणगे आमी कोदींच हारची नात वो आमच्या भितर भिरांत आसची ना. जेजूचेर आनी ताच्या उतरांचेर भावात तेवतलीं मनशां आमी जातेलीं. तर सांत आगोस्तीन, सांत फ्रांसीस झेवियर, आंकवार मारिया आनी माताची भयण मारये भाशेन जेजूचें उतर आयकून वाचून नियाळून जिवीत नवसरूंक आमी प्रयत्न करुया. ह्या वेळार आमच्या काळजा मनांतल्यो गरजो आमी जेजूच्या पांयाशी दवरुया. दर एका मागण्या फाटल्यान आमचो जबाब जातलो, तुज्या उतराचेर खोल बाबात दवरूंक आमकां शिकय बापा. सगलीं म्हणुया, तुज्या उतराचेर खोल बाबात दवरूंक आमकां शिकय बापा. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी जेजूच्या उतरा वरवीं नीज संबंदान वाडूंक, जेजूचो मोग आपल्या पोरजेक दिवंक,
बापाची कृपा तांकां मागुया. जबाब: तुज्या उतराचेर खोल भावार दवरूंक आमकां शिकय बापा. आमच्या देश कारभारांनी आनी खेरीत भाशेन आमच्या गोंयच्या सरकारान देवाक मानता त्या प्रमाणे दिन दुबळ्यां खातीर वावुरल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. जबाब: तुज्या उतराचेर खोल भावार दवरूंक आमकां शिकय बापा. आमच्या तरणाट्यांनी आपली जिविताची नवी चाल दवरतना देवाच्या उतराच्या उजवाडान ती विचून काडूंक पवित्र आत्म्याची कृपा तांकां मागुया. जबाब: तुज्या उतराचेर खोल भावार दवरूंक आमकां शिकय बापा. आमची भुरगीं जी आपल्या परिक्षेची तयारी करतात तांकां देवान आपल्या कृपेन भरून बरे भाशेन तयार जावंक बापाचो आदार तांकां मागुया. जबाब: तुज्या उतराचेर खोल भावार दवरूंक आमकां शिकय बापा. आमच्या कुटुंबान दर एका वांगड्यान देवाचें उतर सदांच आपल्या मनांत आनी काळजांत मानून घेवंक आनी त्या उतरा प्रमाणे आपलें जिवीत फुडें व्हरूंक तांकां पवित्र आत्म्याचें बळ मागुया. जबाब: तुज्या उतराचेर खोल भावार दवरूंक आमकां शिकय बापा. आजुनूय आमच्या काळजा मनांत आमच्यो खासगी गरजो आसात. ह्या वेळार थोडोसो वेळ ओगीच रावून त्यो गरजो आमी आमच्या जेजूच्या पांयाशी दवरुया. जेजूचेर आनी जेजूच्या उतराचेर आमचो भावार्थ खोल करून जेजूनूच शिकयलोलें मागणें ह्या वेळार आमी सगळीं बरोबर करुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेक पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन.